बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नामी. Amen. दार तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आणि संसाराचे रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावात्यांची काळजान आनी मनान उजवाळयली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. हल्तिकेन देवाचे बोगसणे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका स्वत मानतां. हांव तुजेर पाती येतां. सर्वय वस्तून परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां. आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख दवरतां. म्हजी पातक्याची काकूत कर. आमेन. थोडो वेळ मागुया आमी बाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तोऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. आमचे मायेक आमी उलो मागतां. तुजे आश्रय काल आमी रिगतां. भाग्यवंती माये देवाचे बेपरवा कोणी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमची गरजांनी पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली अनोदवंती आनी भाग्यवंती अंकवरी. शाश्वत आदाराची माये तुजें नांवच घेतल्यार आमची काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाल माये म्हाका मदत कर. आमी सगळे म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा कोणी न जावंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टालण्यांनी मोगान माये म्हाका मदत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी वटूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बोळान बावरूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. संवसाराच्या बुलोवण्यांक खोट्या इश्टांक पोसड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. कुश्टां उपराद्या मदें सोंसणेकायेन देवाचे कुशेर राज जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. पिडेंत आनी दुखेंत दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगान माये म्हाका मदत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक हांवें दिसान दीस पाटी राबना जावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आमाक वाटेर पावूंक. मोगान माये म्हाका मदत कर. मोर नागी पावतोच हांव सासणाक भितर सरतां ते गोडयेर. मोगान माये म्हाका मदत कर. म्हजी निमाणी गोडी पर्यान
आमी मुने निमाण सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जोटण कोर. मोगान माये म्हाका मदत कर. आमचे पासून माग शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, जाणे मनश कालुका आदार दिवच्या पासत निर्मेलायेन आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी. आमी तुका प्रार्थनाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वाटावंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या सुमेरांची आंगवण्यो आनी आर्गां आमी भेटयता आनी जेजूच्या मुखार आल्ताराचेर आमी दवरता. आर्गां दितात. कुडीची पिड्यांतली तांकां सुटकी फावो जाली देखून देवान भुरग्याक बरे भाशेन डिलिव्हरी जाली म्हूण आनी बरें देणें एक भुरग्याचें. वेगवेगळीं कामां वेगवेगळी सुवातेर देवान तांकां फावो केली म्हूण परिक्षेंत बेसशी जाले म्हूण आमी आर्गां दिवया. बूक करून देवान आमकां आजून पिड्यांतली सांबाळली म्हूण आनी मागूंक आमचे पासत आनी सोमेस्तांक हे पिड्यांतली सुटका फावो कोर म्हूण. खेरीत भाशेन जे वॅक्सीन जें आतां चालू जालां तें सगल्यांक पावोवंक तांकां बरेकेन सांबाळूंक. आंगवण्यो वेगवेगळ्या कुडीच्या पिडां जे आमकां लागतात देवान आमकां सुटका दिवच्याक. भोव करून कॅन्सरची पिडा ही पयस करूंक आनी हो कोरोना व्हायरसची पिडा पयस जावंक. दुसऱ्यांक सोरो घेवचो आनी बिडी पिवची संवय ती मोडून दिवच्याक. आमची भुरगीं धाकटी भुरगीं पिडेंत सांपडटात देवान तांकां सांबाळूंक आनी बरे भाशेन ह्या संवसारांत तांकां हाडूंक. काजय जिवितांत एकवट आसच्याक आनी जे कश्टांत सांपडल्यांत देवान तांकां बरेपण हाडच्याक. आमच्या तरणाट्यांक बरें काम मेळूंक तांची बरी शिक्षण जावंक जाय देवान तांकां फावो तो आदार दिवंक आमी मागता. ह्या दिसांनी काम मेळूंक खूब कठीण आसता. देवान आमकां तांकां आदार दिवंक आनी बरें काम तांकां फावो करूंक हांगा वो भायर गांवांत. उगडास करुया आमच्या शेतकाऱ्यांचो. देवान जे आतां ते दिल्लीचे भायर प्रोटेस्ट दवरलो आसा सरकारान तांचो उगडास करून तांकां सांबाळूंक आनी फावो तो आदार तांकां दिवंक. ओतम्यांतली पिडा तांकां सुटका मेळूंक जे कैदी आसात देवाच्या आदारान तांकां सुटका मेळूंक. मागुया एकामेकाच्या गरजा पासत कुडीची भलायकी मनाची शांती पातकाची सुवय पयस करूंक. काल तिका येयनी सगळी मागणी जेजूच्या मुखार आमी दवरता. आनी विस्वासान आमची मायेक मुलो मारुया. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजे दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एकाकुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली. आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजें हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका
तुजो सासणाचो चाकोर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवाक दितां. दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे थंय. खात्री जशें हांव सोत मानतां म्हज्या सासणाच्या साल्वासांची. कोटा जायते पावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो, कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मजतीन हांव जैत वतलों. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां. पातकाचे तान्नेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागतां तुजे थंय. आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सांसवट आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमन मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमन मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमन मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा. अस्तऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेसू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी वो दुश्टाक संबोधलेल्यांक मजत कोर असोत काळजांच्या माग पोजे पासून शरातीन देवाच्या मुनेरांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटवलेल्या स्त्रियां पासत. बाबा को तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आराशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी. आदार दिनार गोरजांत आनी दुखीन कोंतिनी. प्रार्थुया सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिचे वचपांच्या उपकाराक आमी मान दिता. मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदंकाल पोळ तुजे सोडवणेचो. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu. Pois non portamol cor oriam, cine costoriam. Qual mai ustorata, or sola moi necia. Sambal Sognai tamboi langkau, sorgi satsnang tusmogani, onot pasolaka. एकदा नियाळ आमी करुया. गेल्या आयतार व्हरतलो देवाच्या आपोवण्यांचो आयतार. पाद्री व माद्रीपणाचो आयतार. मागोवंक आमी केलीत भशेन आमचे मदें आमच्या टोर्नेटांक पाद्री जावंक मात जावंक उर्बा आनी कुर्पा दिवंक.
देवाची उतर आयकुया. योंत मातयो आमकां सांगता, गालिलियाच्या दोर्याच्या देगेर चलतना जेजून दोग भावांक, पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे, दोर्यांत पागेर मारतले ते देखले. ते खारवी आसले. जेजून तांकां म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक जोडटात तसले खारवी कोत्तलो. रोखडेंच जाळां सांडून ते दोग भाव जेजू फाटल्यान गेले. थंयच्यान फुडें वचून आनीक दुसरे दोग भाव, याकोब आनी ताचो भाव जुआंव, ओड्यार आपल्या बापायच्या सांगाता आपल्यो रांपण्यो शिंवताले ते जेजून देखले आनी तांकांय आपयले. आनी रोखडेंच व्हडें आनी आपल्या बापायक सांडून ते जेजू फाटल्यान गेले. देवाची उतर ही. मुगल भाव भयणीनो, हे देवाच्या आपोवण्यांक आमच्या तरणाट्यांक कुरपा दिवच्याक तांचो मना उजवाडावंक आमी ह्या दिसांनी मागूंक जाय. हें देवाचें देणें, पूण आमची काळजां उक्तीं आसूंक जाय. आमच्या वडयाल्यांनी आमच्या भुरग्यांक ही देवाची सेवा करूंक, लोकांची सेवा करूंक तांकां उर्बा दिवंक जाय. म्हज्या जिवितांत आतां गेल्या म्हयन्यांत 60 वर्सां हांव पाद्री जाल्यार हें पाद्रीपणाचें देणें देवान म्हाका फावो केलें. जोरी चोर आमच्या कुटुंबांत हांव आसलो एकलोच भाव आनी 5 भयणी. आनी तरी आसतना म्हज्या आवय बापायन पाद्री जावंक फुडें सरूंक चड आडखळ हाडूंक ना. जो तो वतलो हांव एकलोच आनी व्हडलो पूत. म्हज्या बापायक खुशी आसुली हांवें घराचो सांबाळ करूंक. पूण तरी आसतना जेन्ना हांवें खुशी दाखयली पाद्री जावपाची, म्हज्या बापायन आनी आवयन म्हाका परवानगी दिली वचोंक सेमिनारींत. आनी तेन्ना म्हजी ती 2 भयण्यो म्हज्या फाटल्यान, पयली आनी दुसरी जी काम कोत्तालींत, तांणी म्हणलें म्हाका, बाबा तुका पाद्री जावंक खुशी आसा, तूं वच, घर आमी सांबाळटले. हांव आनी अवघड आसा म्हाका की 2 म्हयन्यांत जे दुडू तांकां मेळटले काम केले उपरांत, ते सगळे दुडू म्हज्या बापायच्या हातांत ती घालताली आनी गरज तें ती मागून घेतली. आनी हांव पाद्री जाले उपरांत दुसरी धाकटी भयण आपले काडीज उक्तेक गेलें. म्हज्या पाय मायक ताणें सांगलें, म्हाकाय खुशी आसा माज जावंक. आनी तें माज जावंक पावलें. पूण देवाचे कुशीन ते म्हज्या आदींच मरोन पावलें. कॅन्सर ताका सांपडलो आनी त्या कॅन्सरा वरवीं ते मरून गेले. हें वतलें देणें देवान दिल्लें आमकां आमच्या कुटुंबांत. हें देणें आमी आमचे फॅमिली पासत मागूंक जाय, कुटुंबा पासत मागूंक जाय. आनी आमची बरी देख आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक जाय. उगड आसा म्हाका ल्हानूच आसतना पांय म्हाका सदांच इगोर्जीक व्हरतलो मिसार हांवें आदार दिवच्याक. तेन्ना पाद्री लातीन भाशेन मीस कोत्ताले आनी लातीन भाशेन आमी उतर दिवंक पडटले. आनी ती लातीन भास शिकून आमी 2 दिसा मिसाचेर हाजेर आसतले. हांव हो मोग देवाचो मिसाचो म्हज्या पांयान म्हाजे काळजांत घातलो. आनी आमच्या कुटुंबान 2 राती आमी एकठांय जाताले मागणें करूंक, तेस करूंक.
आनी एक म्हणटा ते उपाय जे आमच्या आवय बापायन आपल्या देखीन आपल्या मागण्यान आमकां उर्बा दिली पाद्र जावंक वा माज जावंक ही वर्तले देवाचे उपकार तेच भाशेन आमच्या कुटुंबाचो उपकार पांय मायचा उपकार ताणें आमकां हे भाशेन व्हडली केलींत आनी आमकां खुशी दाखयली आमी पाद्र जावंक वा माज जावंक आनी त्या पासून गरज मोगाळ भाव भयणीनो आमी वावरूंक आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक ही दाखोवंक ताचे पयलीं म्हणटा आमी ते डॉक्टर जातलो इंजिनियर जातलो IT प्रोफेशनल जातलो पूण केन्ना आमी म्हणना तांकां बाय तुका पाद्र जावंक माज जावंक खुशी आसा ती आमची खुशी न्हय व्हडले पयशे जोडूंक पूण देवाचो आनी पेल्याची सेवा करूंक आमकांय जाय तुमी पाद्र जावंक जाय जाल्यार वा माज जावंक येता जाल्यार आमची खुशी आमच्या भुरग्यांक आमी दाखोवंक जाय जेन्ना फादर जॉर्ज फेर्नांडीस आसतलो बिगाची एगोजेंत जायतीं भुरगीं पाद्री जावंक वा मार जावंक फुडें सरलीं आनी तांचे मदें आमचेय बिस्म साहेब कार्नल ऑझी बिशप बॉस्को बिशप बार्तोल ही बरी देख तांकां मेळ्ळी आनी ते पाद्री जावंक पावलेत तांचे बरोबर दुसरेय भुरगे आनी भुरगीं माजरी जावंक आनी पाद्री जावंक पावलीं पूण ते उपरांत आमचे मदें खंयचोय भुरगो वा खंयचेय चेडूं पाद्र जावंक माज जावंक फुडें गेलें म्हूण आमी आयकूंक नात आनी त्या पासून गरज आमी पाद्रींनी आनी तुमी आवय बापायनी वावरूंक आमच्या भुरग्यांक ही उर्बा दिवंक मोग दिवंक देवाक जाय आमचो आदार देवान सगळें करूंक येता पूण देव आमचो आदार मागता आनी आमच्या आदारा वरवीं देवाची शिकवण स्वर्गीचे राज परगटूंक आमची भुरगीं फुडें सोदतलीं काल तिकाय आमची माई लागीं म्हणुया तुवें तुज्या पुताक भेटयलो संवसाराची सोडवणे पासत आमी आमच्या भुरग्यांक तुका भेटयता जावंक तीं पाद्र वा मार जावंक आनी तुजो वावर फुडें काडूंक उगडास आमकां करूंक मनशान आपलें जिवीत पबीत करूंक जाय वायट पयस करूंक जाय आनी त्या वरवीं आमचीय काळजां आमचें जिवीत भेटयलेलें देवाक भेटयलेलें जातलें आनी देवाचें शासनीक सूख आमकां समेस्तांक फावो जातलें विस्वासान मायेचो आदार आनी घोटाय आमी मागुया आमची मायेक आमी उलो मारता भोव कोणवाडे आंकवार मारये उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मदत सोडूंक गेलोलो तुज्या हातांतलो आला शिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना ह्या बोरवाशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता हे अंकवारीचे अंकवारी माये म्हजे तुजे सोरशें हांव येता हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां हे देवाचे पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर आमेन आतां जेजूक आमी पवित्र साक्रामेंतांत रावतल्या जेजूक आल्ताराची आमी दवरता तूं आमचो दोनी तूं आमचो सोडवणदार ताचो आशिर्वाद समेस्तांचेर पिडेस्तांचेर आमी मागुया
Biswasan आम्ही मागूया काकूत सरास उबे जेजू उगोदीत नासलेले काकुतीन आनी शेवट नासलेले मोगान वजेपांच्या आल्तरवेल्या साखरबेंतान तूं रावलाय सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यंत तुज्या दुयाल दोळापणान आमची मती गेन्याने बोयर तुजी सोते चलोय तुज्या बोल्या मोगान आमकां शेगुणेची वार्तां कोंकशिंकोय आनी तुज्या थोर बळान सगळ्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निबार आनी ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे थंय आनी तुजे सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवून देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागुया आमच्या पिडेस्तां पासत आमचो आदार सुमेच्या नांवार ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमे म्हजे मागणें आयकून घे आनी म्हजें हृदयान तुजेशी पावूं सर्वेस्पूर तुमचे सभे आसूं आनी तुमचें थंय आसूं. प्रार्थया प्रार्थावन तुका सुम्यो देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनंदवंत आदारान बागेवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या पेनिवारूंक ह्या काळाच्या कोंतेंतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमचें जतन करूंक आनी तुमची वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक शाश्वत आदाराचे मायेचे मागणे वरवीं सोद पदवीदार देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे तुमचेर देवूं आनी सदांकाळ तोगूं. आमेन. आमेन. Mai powieci karnau, dukorwiacia doliani, Olesa swoda daracie mai, sorportucia pajalabi, Tudzie wejmin malom tu są, Olom tucia surdu Credo santos conductuce, mai tu castel povero. Media voltea sacramenta, sorbot namaskar koya. सोर पदवीदार देवा ह्या अजेपाच्या साक्रामेंतान तुजे कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय नेरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदांकाळ भोगूंक तुजे सोडवडेचो फोड तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावं ताजें पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं ताजें भोव पवित्र कालीज, सदैव जावं ताजें भोव अमोलीक रोगत, सदैव जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदैव जावं पवित्र आत्मा बुजवणदार, सदैव जावं देवाची व्हड माये भोव भागीवंत मारी, सदैव जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदैव जावं तिजें अनोदवन कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदैव जावं मारयेचें नांव ती अंकवार आनी माय, सदैव जावं भागीवंत जुसे तिचो भोव निर्मोल पोती, सदैव जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bomogal mansunduri adanata wadagi kota vir vichitangwari pau mai pau pratawami mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami mari pau duki kontini pirestang polvoriani falya bistan Jerusalem dolai din sontos porto mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami yagni kot pau matrituina pau sai paglas kurtian amitan chikor kun gaitya sangati supi sorga mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami mari pau angkat nastolia amchi kaitsa angela tangkai tuja de malasya berasambal bai ditutnya mari pau tu pawangka mari pau tu pawangka pau soroi usga kontini mari pau pratawami बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.